In a bid to deter miscreants from dumping garbage near the Assanora petrol pump, the Sirsaim village panchayat has taken the initiative to install CCTV cameras to monitor the spot. Several times, the panchayat repeatedly removed the garbage, but the menace continued unchecked. The panchayat has also complained to the PI, who assured strict action against the miscreants after the installation of the CCTV cameras. The panchayat informed that the cameras will be installed soon after they receive approval. आज हांगा लोक आमचे गांवचे चडशे नसून भायले लोक येता आनी हांगा गार्बेज उडयता. ह्या पयलीं आमी 6-7 म्हयने अशेंच आमी एक 10 टेम्पो भरून रिक्षा आमी पंचायती कडेन व्हरून गार्बेज ही डिस्पोजल केल्ली आनी आतां परत स्टार्ट केल्या. आतां आमी हांगा कॅमेरा घालपाचे आमकां अजून एप्रुवल मेळोंक ना. आमी कॅमेरा करपाचे आहा हांगा, तेन्ना जातले तेन्ना कंट्रोलार येतली अशें आमकां दिसता. हे तुमचे हांगालेच काय कोण भायले हे भायले येतात, चड करून भायले. हो एक ब्लॅक स्पॉट कहो जाल्लो ब्लॅक स्पॉटूच जाल्लो आहा आनी आमकां आतां चडशे आमी जेन्ना कॅमेरा बसयतले तेन्ना आमकां चड करून येतले अशें दिसता. कितें आतां तुमी अशें बोर्डाचेर 5,000 फायन बीन घातल्या? हय, अशें तुमी फायन बी घातल्या कोणाक? अजून फायन घालूंक ना. म्हटल्यार ह्या फुडें आमकां जर मेळत जाल्यार आमी अवश्य फायन घालतले आनी पुलिसेकूय आमी कंप्लेंट दिल्ली आहा. पीआय कडेन आमी उलयल्ले आहा. कित्याक जे कोण हांगा मेळटा तेका एक जेल आहा म्हणून आमकां पीआयन सांगलेली आनी तांकां फायनूय आहा म्हणून सांगलेली. कलेक्टरासून फायन आहा हांगा मेळत जाल्यार. अजून काय आमकां कोण मेळोंक ना. जेन्ना आमचे कॅमेरा आमी जेन्ना घालतले तेन्ना आमकां चड आशा आहा कितें कोण ना कोण दितले. आनी ते सांजच्या टायमार केन्ना येता तें कांय कळना. प्रकाश कडेकर for Herald TV.